स्पीकर आहे ना बोला तुमचे कॉन्स्टिट्युएंट सगळे किती सांगा ना एक कशा जो डेमोक्रेटिक प्रोसेस जी आसा जो सगळ्या लोकांनी पळोवच्यो भुरग्यांक पळोवच्यो सामको कॉमन मनशांसून पळोवच्यो त्याच मार्गान आमी विधानसभेचें कामकाज चल्लें आसा कशें तरेन चल्ला कशें तरेन काम करता हें पळोवपाक जाय अशें म्हजें सदांच म्हणणें त्यामुळे एक्रॉस द गोवाभरांतल्यान भुरगीं येतात कार्यकर्ते येतात सामान्य मनीस येतात आनी त्यामुळे विधानसभा ही पीपल फ्रेंडली आम आदमी सुद्दां विधानसभेत येवंक शकता अशा प्रकारचो विशय जावपाक लागलो त्याच प्रमाणे आमी सगळ्या लोकांनी फुडी केल्ली ताचोच परिपाक म्हणून ताचोच परिणाम म्हणून जे आसा ते मोठ्या प्रमाणात जे आसा जाता आनी विशेश करून आमी आमच्या जे हांव स्वता विधानसभेचो अध्यक्ष आसतना स्पिकर आसतना की आमच्या लोकांनी विधानसभा पळोवची विधानसभेचें कामकाज पळोवचें हें म्हजेंच आग्रह आशिल्लो त्यामुळे आमचे पंच सरपंच बाकी खूब मोठ्या प्रमाणात येतात आनी तातूंतल्यान आतां हल्ली जर सामान्य मनीस सुद्दां आमी येवपाक लागले आसा आनी त्यामुळे की गांव लेवलार राजकारण आनी राजधानीचें राजकारण हें सर्वसामान्य पळोवचें असो विशय आशिल्लो त्यामुळे खूब आनंद जाता की सामान्य मनशासून एखादो आमदार आसा मंत्री आसा कितें करता हें एकाच्या लक्षांत येता ते कळपाची गरज आसा अशें दिसता म्हणजे खऱ्या अर्थान जे आसा लोकशाही जी डेमोक्रेटीक प्रोसेस जी आसा ते कॉमन मनशा पर्यंत पावले अशें जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता ते पावपाक शकना अशें म्हाका दिसता आमी सिंपल म्हणजे फ्रेंडली म्हणूंक शकता पीपल फ्रेंडली म्हणजे विधानसभा ही पीपल फ्रेंडली आसा अशें आग्रह आशिल्लो आनी तो खऱ्या अर्थान तो यशस्वी जाला अशें म्हणून काणकोणच्यान श्रीस्थळ वाठारांतले सरपंच म्हण आसा आनी सगळी आमची महिला ज्यो जावन आसा श्रीस्थळाच्योच आसा सगळे आनी आगोंदा आसा आमी जे आसा आज हांगा एसेंब्लीन येयले आसा आमचो काणकोणचो आमदार तो जो स्पिकर जावन आसा डॉक्टर रमेश तवडकर सर आनी आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली आसा आमी हांगा येवन जें कितें हांगा घडटा तें आमी पळोवचें बारीक मनशान जें आसा हांगा येवन पळोवचें ही सरान आमकां संदी दिल्ली आसा आनी आमी खऱ्यांनी सराक इतली मानता आनी सराक आमी देव बरें करूं म्हणटा कित्याक कोणूच आमी बारीक अशीं मनशां हांगा पावपाक शकना जाली त्या जाग्यार सरान जो स्पिकरान जो आसा आमकां पावयल्लो आसा आनी सगळ्याक हांव धन्यवाद म्हणटा सराक आमी सगळ्या वतीन श्रीस्थळ पंचायतीच्या वतीन सगळ्या महिलांच्या वतीन हांव सराक देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं